देव बरो दीस ती तुमकां समेजता. देवाची कृपा मोगाच्यान आमकां परतून सांगात हाडटा. दैवीक रितीर मंदिरांत आज शनिवाराचो दीस हरशेंच्या बरी अर्दें वर आराधन हांगासर आसचें ताज्या बदलाक देवाच्या उतरांचो नियाळ आसतलो. ताजे उपरांत मेसाचें बलिदान आसतलें. तर ह्या देवाच्या उतरांच्या नियाळाक हांव तुमकां स्वागत करता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कृपा, आमच्या देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो अभिषेक सदांकाळ तुमचे सवें आसो, तुमचे सवें आसो. मोगाच्यान एक गीत गावन आतां आमी देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया. उतर तुझे आयकोंक आशेता, सोम्या तुका घेवंक वारयता. वेदी सरशी येवन तुज्या जीवनांत भाग घेता. सोम्या तुजे थंय हांव एकवटा. नामा सोम्या नामा तुका जेवना तुज्या धडकर म्हाका. नामा सोम्या नामा तुका जेवना तुज्या धडकर म्हाका. आमच्या नियाळाक आमी काडया देवाचें उतर तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत पयल्या वसरांत 7वी ओळ. 2 तिमोथी chapter 1 verse 7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. भोव मोगाच्यान हें देवाचें उतर नियाळ करता आसतना म्हाका उगडास आयलो. ह्याच दिसांनी हांवें एक चायनीज सर्कस पळयलें एका व्हिडियोचेर. एक तरणाटें भुरगें जावंक पुरो 14-15 वर्सांचें चेडूं भुरगें तें 12 कोपां काडून घेता आनी एकच आपल्या माथ्या वयर उडयता. ते भशेन धोलोन धोलोन आसतनाच उडयता आसतना ती सोमा वचून ताच्या माथ्यार वचून एका वयर एक बसतात. आनी ते कोपां वयर उडयता आसतना म्हाका बगलें एक ना जाल्यार एक कोप सकला पडत म्हूण. तें तकली अशें व्हरून तें कोप थंयसर माथ्यार आसल्या उरलेल्या कोपांच्या वयरच वचून रावच्या बरें करता. मातनी हालोन धोलोन तसा तोंडार हांसो ताच्या दिसतात हांसल्या बरी आनी हालता धलता म्हणल्या बरी दिसतलें. तरी म्हाका बगलें तें संपूर्ण ध्यानार आसा. ताजें ध्यान ताणें हालच्या धलच्याचेर आनी माथ्यार आसल्या कोपांचेर आनी हातांत उडोवच्या कोपाचेरूच आसा. तें आमकां पळयता म्हणल्या बरी करता तरी तें आमकां पळयना हें तरी म्हाका स्पश्ट आसलें. आनी उपरांत ती 12 कोपां एका वयर एक तेज्या माथ्या वयर आसल्यार तें थंयसर एक गुंचें रोद ताच्या वयर एक फळें आसलें आनी त्या फळ्याचेर उबें रावंक प्रयत्न करता. म्हणजे फळ्याच्या दोनूय कुशीन ताणें उबें रावचें. फळ्याच्या मोद्यागात सकला एक रोद एक सिलिंडर गुंचत आसलें आनी ताचे वयर आसल्या त्या फळाचेर ताणें उबें रावचें. आनी माथ्याराचेर आसले ती 12 कोपां खंयचींच सकला पडों नजो. आनी ताका बॅलन्स करता करतना तें कशें त्या फळ्याचेर उबें रावलें पळोवन हांव विस्मीत जालो. अजाप जालें म्हाका. थंयसर विशेश रिस्क आपाय आसलो. येदोळ पर्यंत कोपां पडचें आपाय आसलो जाल्यार आतां तें गुंचें रोल जावचें त्या
रोलराच्या वयल्यान हें फळें आसा. खंय सुकून इल्लें बॅलन्स चडून जाल्यार ते वचून एका स्टेजीच्या एका पंथा वचून पडचें, ह्या स्टेजींत हांव सकला पडचें तसले साध्यता. इतले एका रिस्केचे एक करणी तें कशें करूंक शकलें. हाव शी कूड डू सच एन एक्शन एंड सच ए सर्कस. हांव अजाप विजमीत पावलो. पूण थोड्या वर्सां पयलें हांव हाँगकाँग रेतेर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर चायनीज भावा भयणीक हांव मेळटालो. थंयसर एक तरणाटें चेडूं चली म्हाका मेळिल्लें. तें एक चायनीज सर्कसांत वावुरतलें आनी तेन्ना हांवें ताका सांगलें हांव चायनीज सर्कस पळोवन विजमीत पावता. म्हणटा आसतना ताणें म्हाका म्हळें ती त्याच रितीन वावुरतलें. हाच्याकी चड रिस्क आसल्या अपाय आसल्या सर्कसान ते वावुरतलें. तेन्ना हांवें ताका सांगलें असली एक करणी करी जाल्यार असलें एक एक्शन करचें जाल्यार सगळें ध्यान तुमी त्या करण्याचेरच दवरिचय आनी मात न्ही तुमच्या मतींत तुमी प्रशांत आसचें आनी विशेश धैर्य तुमकां आसचें आनी विशेश बळ तुमकां आसचें. अशें म्हणटा आसतना त्या चलयेन सांगलें संगत मोगाच्यान म्हाका आनीकी चड विजमीत जावंक जायशें गेलें. तें म्हाका म्हणालें फादर हांवें ध्यान दिवचें त्या कोपांच्याकी चड म्हज्या जीव रिस्कार घालता म्हणल्याच्याकी चड त्या गुंच्या त्या रोदाचेर या त्या फळाच्याकी चड म्हज्या घरांत म्हजी आवय बुकेल्ली आसा, म्हजो बापूय बुकेल्लो आसा आनी म्हजी भाव भयणी बुकेल्लीं आसात. ते बुकेल्ल्या पोटांक हांवें जेवंक दिजय. त्या एका संगतीचेर म्हजें ध्यान दवरन कितलो अपाय आसल्यार कितले रिस्क आसल्यार हांव तें काम करूंक हांव विशेश उमेदीन हांव मुखार सरतां. होय मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत आमी न्ही जावन देवाक महिमा दिवचें तसलें एक जिवीत जिये जाल्यार आमकां आमच्या जिवितांत खंयच्या एका शेवटाचेर ध्यान आसचें, खंयच्या एका उद्देशाचेर ध्यान आसचें. आमच्या जिवितांत आमकां खंयच्याचेर ध्यान आसचें. आतां आमी आयकलें तें देवाचें उतर तिमोथी बरलें दुसरें पत्र 1:7 वळ. देवान आमकां भियोंक करता तसलो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. म्हणच्या पयलें साम पावल आमकां म्हणटा त्या तिमोथी बरल्या दुसऱ्या पत्रांत 1:6 वळीर तिमोथीक तो म्हणटा हांव तुजे लागीं येवन तुज्या माथ्यार हात दवरता आसतना तुजें थंय जळलेलें तें पवित्र आत्म्याचें खेंड निरंतरी जळाशें सत्राय घे. म्हणजे म्हजे थंय तुजे थंय देवान दिल्लो आत्मा आसा, पवित्र आत्मा आसा, तो म्हज्या तुज्या काळजां जळटा. तें जळचें निरंतरी जळाचंय. तें जळचें उणें जावन नजो. आमचे जळचो दिवो तो पालवोंक लागून नजो या अस्कत जावन नजो. व्हडा उमेदीन तो जळाचंय आनी तो व्हडा उमेदीन जळल्या वेळार कितें जाता आमचे थंय आमकां बळ मेळटा आनी आमी मोगाळी जाता आनी आमी स्वनियंत्रीत व्यक्ती जाता. ह्या दिसांनी ह्या हप्त्यांत गेल्या त्या आयताराच्या सांजेर तावन शुक्रारा पर्यंत हांगासर ह्या जाकांची रेतर आसली दैविकुल रेतीर मंदिरान. वस्ते रेतीर कोरोना व्हायरस करगा आयिल्ल्या उपरांत वस्ते रेतीर आमी सगळे रद्द केल्ले. पूण ह्या जाका खातीर ह्या हप्त्यांत हांगासर रेतेर दिली लगभग 30 जाण ह्या जाग हांगासर अपुर्बेचे रेतेर करन हो जागो दैविकुल रेतीर मंदिर आनीकी चड पवित्र जाला, भाग्यवंत जाला आनी देवाच्या आशिर्वादान भरला आनी पवित्र आत्म्याचे विशेष अभिशेकान भरला. देखून देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. आमकां रेतेर दिवंक आयिल्लो फादराप मानादीक बाप बोनावेंचर रोड्रिगस, तुमी ताका वळखूंक पुरो. बोना पाद्राप कारवार देसीचो आतां सांत पेद्रूच्या पॉन्टिफिकल सेमिनारींत स्पिरिच्युअल डायरेक्टर आध्यात्मीक सलाहदार बुद्ध देणार जावन थंयसर वावूरन आसा. आनी त्या फादरापान हांगासर रेतेर दिता आसतना आमकां हर एकल्या ह्या जागांक भोगलें आनी म्हाका विशेश रितीन भोगलें. फादराप विशेश सक्तेन भरला. तो विशेष मोगाळी व्यक्ती आनी ताचे थंय विशेष स्वनियंत्रण आसा. ही हॅज द पावर, द डिवायन पावर. ही इज फिल्ड विथ दॅट डिवायन लव and he is filled with the self control, self discipline in his life. महान व्यक्ती थंय मोगाच्यान आमी थंयच पळयता.
मदर तेरेसा थंय आमी पळयता देवाची पदवी आनी दैवीक मोग आनी सेल्फ डिसिप्लीन स्वनियंत्रीत करचें आसलो. आमकां देवान पवित्र आत्मो दिता आसतना आमकां तो भियाबरीत करिना. ताचो अर्थ आमी देवाच्या आत्म्याच्या अभिशेकान जियोवची मनशां आमी भियोवन जियोवचें न्ही, ताच्या बदलाक बळवंत रितीन सक्तेन पदवेन जियेजय. आमी दैवीक मोग नासतना जियोवचें न्ही, ताच्या बदलाक मोगाळी जायचें. आनी तिसरें स्वनियंत्रणाचे व्यक्ती जायचें. स्वनियंत्रण नासतना शिस्त नासतना आमच्याच रक्तमासाच्या वंदवण्यांचेर देवसाराचेर आनी संवसाराचेर जैत वरिनासतना सलवून आमी जियोवचें न्ही. आनी अशें आमी देवाच्या पदवेन आमी जियेसी. आमकां जायते दाखले आसात परमेश्वर तestamenतांत देवाच्या पदवे विशयान देवाच्या सक्ते विशयान. पयलीं आमी एक दाखलो काडया सामसांवाचो. नितीकर्ताच्या बुकांत 15व्या वसरांत 15व्या वळीर आमी वाचता. सामसावाक ताजे विरोधी सगळे ताचेर धाड घालता आसतना ताजे विरोध आक्रमण करता आसतना थंयसर ताजे कडेन हातेर नातलें, ताजे कडेन कसलींच अस्त्रां नातलीं. देखून तो कितें करता तेवशेन येवशेन पळयता आसतना थंयसर एका गाडवाचें मेल्ल्या गाडवाचें काडकेचें हाड आसलें. काडकेचें हाड आसलें तें मात ताका मेळ्ळें. पूण देवाच्या पदवेचेर देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन देवाक उलोवमान तें काडकेचें हाड तो हातीन घेता आनी पवित्र आत्म्याच्या विशेश सक्तेन वचोन ताचे समेस्तांचेर तो झूज मांडटा आसतना 1000 लोकांचो संहार करूंक ताका साध्य जालो. तर मग अचानक आमकां थंयसर समजता सकत बोळ त्या काडकेच्या हाडाचेर न्ही, मेल्ल्या गाडवाच्या काडकेच्या हाडाचेर न्ही, बगार सामसांव देवा थंय एकवटान जियेलो. देवाची सर पदवेदार सकत ताचे थंय आयली. ती सकत त्या काडकेच्या हाडा द्वारे ती वावरली आनी सामसांवाक जैत लाभलें. दाविदा विशयांत आमी वाचता सामुएलीच्या पयल्या बुकांत 16व्या वसरांत 13व्या वळीर. सामुएल प्रवादीन सिंगांतलें तेल दावीद तरणाट्याचेर 14 या 15 वर्सांचो ल्हान भुरगो तरणाटो ताच्या माथ्यार वतलें आनी ताका माखलें, अभिशेक केलें. तेन्ना पवित्र आत्मो येवन दाविदाचेर रावलो. पवित्र आत्म्यान भरलेलो दावीद ताच्या शेळयांक आक्रमण करूंक आयिल्ल्या सिंहाक धरून ताका पापसूंक तो शकता. सिंह आमी जाणा खंयचेच मन जात. आमी ताका कातरीचे जाल्यार आमकां कोयतेची गरज आसा, या सुरयेची गरज आसा, या व्हडल्या मोशाची गरज आसा. पूण ताच्या हातान एका सिंहाक पापसीचे जाल्यार मात न्ही आनी एक फावटी तो एका आश्वेलाक पापसिता. आश्वेल आमी जाणा तें तरी आमकां पटलोन जाल्यार आमची हाडां सगळीं पिठो जावंक साध्य आसात. पूण सामसांव एका आश्वेलाक पिंजीचे जाल्यार जशें एक वस्तूर पिंजता त्या रितीन ताचे थंय कितली सकत आनी पदवी आनी बोळ आसलें. ती बोळ आनी पदवी ताच्या 15 वर्सांच्या भुरग्याच्या कुडीची मात न्ही, बगार देवाची पदवी देवाची सकत ताचे थंय आसली. आनी उपरांत 9 फिटाचे की चड उबार आसलो तो गोलियात धडंग जिवाचो सोर झुजाचें अस्त्रां घेवन जुदेवांचेर आक्रमण करूंक आयिल्ल्या वेळार दावीद भायर सरता. सामुएलीच्या पयल्या बुकांत 17व्या वसरांत आमी वाचता. दावीद मुखार सरता आसतना दाविदा लागीं कसलींच अस्त्रां नातलीं, झुजाचें खावाचें नातलीं, तालवार नातलें आनी झुजाचे मोचे सयत ताजे लागीं नातले. दोणू आनी तीर सयत ताजे लागीं नातले. साऊल रायान दाविदाक झुजा वेच्या खातीर आपोवन आपणाची झुजाचीं अस्त्रां आनी हातेरां आनी ती सगळीं वस्त्रां ताजेर घालूंक पळयलीं. पूण ते झुजाचे मोचे आनी झुजाची ती वस्त्रां आनी ती तालवार आनी ते दोणू तीर घेता आसतना दाविदाक सोलोवंकूच जावना. तितलो ल्हान भुरगो तो. पूण दावीद देवाचेर पातयेवन देवाच्या सक्तेर पातयेवन पवित्र आत्म्यान अभिशेक जावन तो झुजाक भायर सरता आसतना ताज्या गोवळ्याच्या पतान केवल 5 फातर आसले आनी ताज्या हातांत आसले केवल एक ल्हानशी गोपीण चड जडायेची न्ही ती. पूण त्या गोपिणेन थावन एक फातर मारता आसतना येदो व्हडलो घोल याद जाल्यार तक्षण थंयसर पडलो आनी तितल्या धांवन वता ताज्या हरद्यार उबे रावता आनी गोलियाताचीच व्हडली सयत तालवार गोलियाताकच उखलोवंक कितले खस जातले. 15 वर्सांचो ल्हानसो भुरगो दावीद ती तालवार काण दाविदाची गोलियाताची गोमटी खातरूंक तकली खातरूंक तो शकता. ती पदवी केन्ना आयली देवाच्या पवित्र आत्म्यान अभिशेक जाल्ल्यान. आमी पळयता मोइशेक देवाचो अनुभव जालो त्या होरेद पर्वताचेर. त्या पर्यंत तो केवल थंयसर शेळयांक सरोनसो गवळी जावन आसलो. जेन्ना देवाचो अनुभव ताका जालो जळत्या बल्यान देवान ताका म्हळें मोइशे हांव तुका धाडटां
फाराव राया लागीं आनी इजिप्ताच्या त्या सर फौजे लागीं तांच्या बळवंत हातांतलें तांणी गुलाम करून घेतल्या जुदेव लोकांक तूं सोडयतलोय. आनी मोइजे खंडीत जावन भियेलो खावजेलो कशें ताका तें साध्य गे म्हणून फाराव राया थावन आनी फारावाच्या सैनिकां थावन ताच्या फौजे थावन भियान धांवन आयिल्लो तो व्यक्ती मिदियानांत आसच्या जेत्रो याजाकाच्या धुवे लागीं झिफोरा लागीं कादर जावन थंय कुटुंबात जिवीत जिवन असो मोइजे फाराव राया लागीं कशें वेतालो फाटीं खंडीत जावन हात पांय कांपले आसले. म्हाका न्हू म्हज्या जिवितांत जायते फावटी भियोंक खाव जेवंक जावचें तसलीं घडितां घडल्यान तुमी जाणात हांवें दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आसता आसतना हांगासर मेळ्ळेलो एक संदेश आमकां एक प्रायवंताचें घर आराम करी जाय म्हणून आर्नॉल्ड निवास प्रायवंताचें घर थंयसर दामास कट्ट्यांत आमी आराम केल्लें जावन आसा आनी थंयसर 12 जाणांक आमी आसरो दिता आसतना 2 जाणां भयण्यांक प्रायवंतांक आमी आसरो दिल्लो आनी तांणी मरता आसतना तांची आस्त आमकां त्या प्रायवंताच्या घराक म्हणून त्यांनी बरोवन दवरली आनी त्या वरवीं आमकां जायते कश्ट जाले. उपरांत ती मरोन गेल्या उपरांत ती सरल्या उपरांत तांच्या कुटुंबाची येवन मुजेर आनी आर्नॉल्ड निवासाचेर पोलीस केस करून आमकां बेश्टोंक लागलें आनी पेपराचेर सयत ती न्यूज येता आसतना मोगाचें न्ही जावन म्हजें काळीज हाल्लें हांव भियेलो आतां म्हजी मरी याद वेता कोणना आनी लोक कितें सांगता कोणना आस्ती बदिका खातीर कित्याक फातऱ्याक सुस्ता कोणना म्हूण न्ही जावन आस्ती बदिका खातीर आमी झोजोंक वचना त्या प्रायवंतांनी ती आस्त आमकां बरोवन दवरली वील केल्लें पूण उपरांत ताच्या कुटुंबाची पोलीस केस करतना कोर्ट केस करतना आसलीं पेपरां आनी सगळीं तांकां दिवन आमकां आस्त बदिकाची आशा ना. आमकां केवल देव आमच्या सांगात आसा जाय. देव आमच्या सांगात आसल्यार पुरो देवाक आमचें जिवीत समर्पण दिता आसतना उदार मनच्या दानीद्वारे आमी प्रायवंताचें घर खंडीत जावन चलोवंक शकतले हांव म्हणून आमी तांकां दिवन सोडलें आनी मोगाचें न्हू तेन्ना संपूर्ण तरान शांती समाधान आनी तें सांगत जाय जाल्यार मोगाचें न्हू ना आमकां तुमच्या आस्ती बदिकाची कसलीच गरज ना आशाय ना. तुमी उदार मनान दिल्यार मात्र नाजाल्यार तुमी सुहारा म्हणून तांकां दिजे जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां जायतें धैर्य आमकां जायतें बळ कोण हातावन मेळटा देव हातावन आमकां मेळटा. सर्वेस्पर देव मोइजेक म्हणटा तुजे हाताची बेतकाटी तूं घे हातान ती सकला घालता आसतना सोरोप जालो परतून ती धरता आसतना परतून बेतकाटी जाली आनी उपरांत आमी जाणा ती बेतकाटी घेवन सर्वेस्पर देवाच्या नांवान ताणें हुकूम घालता आसतना त्या इजिप्तकारांचेर 10 खरगां आयलीं एका उपरांत एक खरगां आयलीं. त्या खरगां पैकी एक खर्ग तरी आमी खेदाळ्ळे म्हज्या नियाळा केवचो तें जावन आसा काळोखाचें खर्ग. सगळ्या दिसा उजवाड आसच्या बदलाक त्या खर्गाच्या वेळार थंयसर इजिप्तकारांच्या घरांनी तांणी रावच्या जाग्यांनी सगळ्यांनी काळोख जालो संपूर्ण तरान काळोख वी कॅन से पावर कट म्हणल्या बरी. तेंच खंयसर इस्रायलीत जो देव आसा त्या जाग्यार उजवाड आसा इजिप्तकारांचेर उजवाड ना अशें 10 खरगां तांचेर आयलीं आनी उपरांत तो मोइजे बोळादीक देवाच्याच हातान म्हणल्या बरी देवाच्याच पदवेन आनी सक्तेन म्हणल्या बरी इस्रायलांक काण घेवन तो तांबडो दर्या उतरायता आनी त्या तांबड्या दर्या लागीं येता आसतना मोइजे ताची बेतकाटी उबारता आसतना दर्यो सुविंगड जाता सुक्या धरण सोंड दिता. सुक्या धरणीचेर इस्रायल परजा उतरून त्या मरुभुमीन पॉयंट करता आसतना तांकां जेवण जाय जाल्या वेळार तीच बेतकाटी उबारता आसतना आकाशार तावन देव मान्ना जेवण देवयता सुक्या खडपातान उदागनातल्या खडपातान उदकाची झर फुटाशें करता. देवाची पदवी देवाची सकत आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत जायते दाखले आमकां आसात. नव्या तेस्तामेंतांत आसतना स्वामी जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी पदवेन बरोवन अजाप आनी विजमितां करीत देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीत गेलो म्हणटा आपोस्टच्या कृत्या बुकांत 10व्या वसरांत 30 आनी 8 वळ. Acts of the Apostles chapter 10 verse 38. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन जेजू खोडखारांक म्हणटा हांव कशी व्हरता गूण जा तक्षण कोडीच्या पिड्यान सगळी कूड कुसोन गेल्ली. जेजूच्या पदवेन आनी सक्तेन ताका संपूर्ण तरान एक नवो व्यक्ती जावन ताका गूण करता. जेजू मेल्ल्या मनशांक तो म्हणटा उठ ताबिता खुबी म्हणटना मेल्लें भुरगें उठोन बसता. लाजरा भैरे म्हणटना मरोन 4 दीस जाल्यार लाजर फोंडांतलो संपूर्ण तरान बऱ्या भलायकेंत संपूर्ण तरान नव्या जिवान भरलेल्या कुडीन तो भायर येता. अशें आमी पळयता देवाची पदवी देवाची सखत आनी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गार सोडून गेल्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा ताणें पवित्र आत्मो आपोस्तलांचेर आनी भावार्थांचेर धाडलो. पवित्र आत्म्यान भरलेले आपोस्तल आनी
भावार्थी कशें सरच्या पंथान पंत वचून धैर्यान आनी बळान बरोवन सुवार्ता प्रगट करतात. अपोस्तलाच्या बुकांत आमी पळयता तिसऱ्या अवस्थांत थंयसर सुंदर दरवाट्या लागीं देवाळा वता आसतना पेद्रू आनी जुंवांव थंयसर पळयतात एका तोंड्या मनशाक. त्या तोंड्या मनशा पळयतच पेद्रू आनी जुंवांव ताका म्हणटात, आमचे कडेन तुका दिवंक कांयच ना रुपें वा भांगार, पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. तक्षण तो थोंटो बरो जालो. अशें आमी पळयता देवा सांगाता आमी जियेल्या वेळार बोळान आनी पदवेन अजापां जावची, विजमितां जावची, आश्चर्य जावची आमी पळयता. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस कर्ग जाल्या उपरांत हांगासर वस्तेच्यो रेतेर नात, पूण 3 हप्त्यांतावन आमी हर एका शनवारा एका दिसाचे रेतेर तें केवळ 3 वरां सकाळीं 10 वरांतावन 1 वरा पर्यंत रेतेर चलोवंक आरंभ केल्यात. पूण आमी ऑनलायनाचेर आमचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान आनी तशेंच ऑनलायन रेतेर आमी दिवनूच आसा. ही रेतेर पळयत आसतना त्या रेतेरेंत भाग घेतल्यान ती जाल्लीं अजापां विजमितां इतलीं आनी तितलीं न्ही, 7 जाणां आमकां त्या साक्षी सांगतात. आनी त्या साक्षी पैकी थोड्या साक्षींनी म्हाका समजल्या प्रकार पवित्र आत्मा आमचेर येता आसतना आमकां पवित्र आत्म्याती जाणवायेचें बळ येता. बळ म्हणटा आसतना आमी संवसारी बळ म्हण चिंतचें न्ही, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचें बळ. पवित्र आत्म्याती कितें मेळटा? पवित्र आत्म्याती आमकां 7 देणी मेळटात. इजाया प्रवादीच्या बुकांत 9व्या वस्त्रांत आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयांत आमकां उल्लेख आसा. पवित्र आत्म्याची देणी कितें जावन आसात? जाणवाय, समजणी, बुधबाळ वा मार्गदर्शन, धैर्य, फॉर्टिट्यूड, गिन्यान, नॉलेज, देवभिरांत, फियर ऑफ गॉड आनी देवभक्त, पायटी. ह्या देण्यांनी बरोवन आमी वावरूंक शकता. आमी पळयता सिमोन पेद्रू लागीं सुंक वसूल करतले येवन सुंक वसूल करता आसतना पेद्रू जेजूक सांगता सुंक वसूल करूंक आयल्यात. तक्षण जेजू कितें म्हणटा पेद्रूक, वच आनी तुजी गरी घाल. आनी गरी घालतना मेळ्ळेली पयली मासली घे आनी ताचें तोंड उक्तें कर, थंयसर तुका एक भांगाराचें नाणें मेळटलें. त्या द्वारे तूं तुजें आमी दी जाय आसलो तो तिरवो तूं दी, तो टॅक्स तूं दी. म्हणजे मोगाचें न्हू, सिमोन पेद्रू केदाळे गरी घालतालो, केदाळे जाळ उडयतालो. पूण सोमियान सांगिल्ल्या प्रकार ताणें गरी घाल्ल्या वेळार भांगाराचें नाणें मेळ्ळें. मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत आमी समर्पीत रितीन आनी संपूर्ण प्रामाणीकपणान आमचें काम करता आसतना देव आमचेर इतले आशिर्वाद बेसांव घालता की आमच्या जिवितांत संपत्ती, आशिर्वाद, बेसांव आमकां खंडीत जावन मेळटा. दुसरें बळवंत आनी मोगाळ. पवित्र आत्मो आमकां मोगाळ करता. सगळ्या सांता भक्तांचें जिवीत आमी नियाळ केल्यार हर एकलें मोगाळी जावन आसलें. ह्या दिसांनी बगेवन जाल्लो विश्वप्रख्यात तरणाटो कार्लोस आकुतीस 15 वर्सांच्या प्रायरस सरलो तरी तो येदो व्हडलो महान सांत जालो. ताच्या जिवितांत तो भोव मोगाळी जावन आसलो. हर एका दिसा 1 वर भोव पयस सक्रामेंता मुखार तो करशितालो, मागण्यांत तो करशितालो आनी सगळ्या लागीं मोगान उलयतालो. कितले जाता ताका तितले बरी करण्यो तो करतालो. मोगाळी, मोग सर देण्या प्रास व्हरतो. ताज्या उपरांत 4थ्या वळेंतावन 8वी वळ पर्यंत आमी वाचता मोगाची विविध लक्षणां. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, मोग फटपण उलयना, ह्या रितीन मोगाची सर लक्षणां. ताज्या उपरांत मोग कशें भावार्थ आनी बरवशा प्रास व्हरतो गी म्हणून, बरवसो म्हळ्यार आनी मुखल्या जिवितांत देव अजापां करता म्हणून, आनी भावार्थ म्हळ्यार आतांच आजच ह्याच घडये देव म्हज्या जिवितांत वावरता, अजापां करता म्हणून. पूण मोग आचेकी चड व्हरतो. मोग म्हळ्यार देवा थंय संपूर्ण एकवटान जियेत आसतना आमकां आसचें तें धैर्य, आमकां आसची ती सवस्थकाय, तृप्ती आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा देव सगळें आमच्या बऱ्याकच पडाशें करता. देखून मोग देवा ती आमकां संपूर्ण तरान एकवटान दवरता. देवाच्या मोगान एकवटांत आमी आसल्या आमी आमच्या भाव भयणीच्या मोगान आमी भरता. देखून दैवीक मोगान भरिल्ले आमी निरंतरी लोकां खातीर विनंती करता. हांगासर दैवीक कलोरेतीन मंदिरांत सदां न्ही 12 वरांतावन 1 वरा पर्यंत आमी बोपय सक्रामेंता मुखार विनंती घालता. आनी ती विनंती घालता आसतना वेळ गेल्लो सामको कळना, कित्याक देवा थंय एकवटान आनी सगळ्या मनशा कुळा थंय एकवटान आमी मागचें कोरोना व्हायरस करगतावन मात न्ही हर एका खरगतावन ह्या मनशा कुळाक निवार देवा म्हणून. आनी तिसरें जावन आसा स्वनियंत्रीत करचो आत्मो. बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रण. आमकां आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू स्वनियंत्रण जायचें. कित्याक आमी देवाची भुरगीं ह्या संवसारांत ह्या कुडींत आमी जियेता. कुडींत आमी जियेता आसतना देव आमकां 3 संगती प्रमुख थरान आमकां दिता.
आमकां देव आमकां दिता आमची कूड, आमचें काळीज आनी आमचें मन, हे तिनी संगती आमच्या नियंत्रणार दवरून आमी जियेचय. आनी ह्या संवसारांत आसतना आमी झूज म्हणूंक आसा देंवसाराचेर, संवसाराच्या आकर्शणाचेर, आमच्या रक्तमासाच्या कुडकीच्या पातकी सैमाचेर, सैतानाचेर आनी संवसारांत तावन येवच्या भुलवण्याचेर, आमच्या कुडीच्या रक्तमासाच्या वंदवणेचेर, ह्या तिनी झुजांत आमी जैतेवन जायचे जाल्यार आमकां जाय स्वनियंत्रण. तुमी गालात घरां बरल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 20 आनी 19व्या वळीर तावन 20 आनी 1 वळ पर्यंत वाचल्या. थंयसर रक्तमासाच्यो वंदवणी आसात. रक्तमासाच्यो वंदवण्यो स्पश्ट वळखुवेत म्हणून आसा. आनी तांत ह्या वंदवण्याचेर आमकां जैत वरीचे जाल्यार पवित्र आत्म्याची फळां जायचे. 22 आनी 23व्या वळीर आमकां इन वर्स 22 and 23 वी हॅव द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट बिगिनींग विथ लव. मोगा तावन धन 11 जावन आसा स्वनियंत्रण, स्वधमन, सेल्फ कंट्रोल. पवित्र आत्मा मोगाच्या न्हू आमकां तसलो हे स्वनियंत्रण करचें तसली सकत बोळ आमकां दिता. तर मोगाच्या न्हू आज आमी देवा लागीं हेंच मागया. देवा तूं मुझे थंय पवित्र आत्म्याचो उजो तुवें पेटाशें केल्लो तो भरान जळाशें कर, व्हडा उमेदीन जळाशें कर. आनी पवित्र आत्म्या थंय म्हाका तूं ते 3 विशेश लक्षणां धैर्य, मोग आनी स्वनियंत्रण म्हाका फावो कर. हांवें म्हज्या जिवितांत धैर्यादीक करीशें कर. तूं म्हज्या जिवितांत आसल्यार बरो सर वायटाचेर खोटापेटाचेर हांव जैत व्हरूंक शकता. खंयचेच विरोधी म्हजे वयर जैत व्हरूंक शकनात. मात न्ही म्हज्या जिवितांत कसले तत्वार आयल्यार तूं सर त्या तत्वारांतलो तूं म्हाका निवारताय. म्हाका सर संगती तूं वताक सोन दिताय. ह्या भावार्थान धैर्यान जियोंक म्हाका फावो कर. मात न्ही म्हज्या जिवितांत म्हाका मोगा आळी कर. देवा तुज्या मोगान म्हजें काळीज जळाशें कर. म्हज्या भाव भयणीच्या सगळ्या मनशाकुळाच्या मोगान जळाशें कर. सगळ्यांक भोगसूंक सगळ्यां लागीं राजी जावंक, आस्त बदीक आशा नासतना बगार बापा तुजेर पातयेनी दवरूंक म्हाका फावो कर. आनी स्वनियंत्रण म्हाका दी. हर एका वायट सवयेचेर, हर एका वंदवण्याचेर, हर एका ओडण्याचेर, हर एका ताळण्याचेर जैत व्हरूंक म्हाका फावो कर. विशेश जावन देंवसाराचेर झूज मारूंक, संवसाराच्या वंदवण्याचेर झूज मारूंक आनी म्हज्याच रक्तमासाच्या पातके सैमाचेर जैत मारून ह्या तिनी झुजांनी जैतेवन जावंक म्हाका म्हज्या सर भाव भयणींक हे कार्यक्रम विक्षण करच्या सर विक्षकांक तूं फावो कर. बापा हे हांव मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी सांगाता मेळोन मोगाचें न्हू एक गीत आमी गावया. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. जेजूक आमी आपोवया काळजांत तावन तूं म्हजो इश्ट म्हण. तूं म्हजो इश्ट, इश्ट मोगासो, हर एक गरजेन म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सरपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आज वर्तो बरो दीस मरियमेच्या खातावेन काळजा समर्पल्लो दीस, सर आशिर्वादाचो दीस तुमकां जावं दी म्हणून तुमकां बरें मागता. आयच्या दिसाच्या मिसाचे ते सावा ह्या परी आसात. आयच्या दिसा जल्मा दिसाचे संदर्भार देवाक अर्गां दिवन मीस पेटयतात.
स्विडा सेरा फर्नांडीस संपिगे डेरेना डिसोजा 12वा जल्मदिवस कुवेट तशेंच लेया पिंटो आंजेल उरतावनू आणि 50वा जल्मदिस स्टॅनी फर्नांडीस बॅरेन रसेल डेसा विक्रोली तावनू सांगताच आपल्या काजरे जिविताच्या ज्या वार्षिक दिसाचो उडास काडून आज अर्गान दितात जॉर्ज विन्सी आणि सिरेर विरार तशेंच इर्निस आणि जेन फुटादो बोरिविले तावनू आणि जल्मदिसाचे उल्हास अर्गां पटयतात लिल्ली पिरेरा पुत्तूर अर्गामीस आज जोडुल्या बरेपणा खातीर भेटयतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर रूपा तावरो बचपे टायटस आणि अनिता दांतीस नेरूल जेरोम एव्हलिन फर्नांडीस कोडयाळ बरे भलायकी लाभल्या खातीर अर्गां दिता फ्रेडरिक्स पिंटो कारकळा आपल्या त्या सवां खातीर मिसाज दितात आणि आपल्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत भेटयतात सेराफिन फर्नांडीस देवादीन सेराफिन फर्नांडीसा चात्म्या पासत देवादीन अँटनी फुटादो कुटुंबांत अंतरलेल्या संध्या पासत आणि पुलगद्र आत्म्या पासत सिल्विया डिकोस्टा कुवेट कुटुंबांत अंतरल्या पासत बेन्नी पिंटो कालवा देवादीन फ्रेडरिक तावरो चेंबूरू देवादीन मेरी थॉमस सिरिल पॉल पीटर तावरो बचपे तावरो कुटुंबांत अंतरलेल्या पासत भेटयता एलियस तावरो बचपे शांती नोरोना कुवेट पुलगद्र आत्म्या पासत भेटयता लुसी तावरो च्या आत्म्या पासत देवादीन मायकल जस्टिन डिसोजा देवादीन जॉन आणि मार्टिना मोनिस देवादीन जेरोम लोबो आणि तेरेजा लोबो यांच्या पासत आलिस डिसोजा रोजी डिसोजा यांच्या पासत मार्ता डिसोजा सेलिन डिकॉस्टा सिल्वेस्टर डिसिल्वा कार्मेन डिसिल्वा एंटनी डिसिल्वा एंड्रू लोबो अंधेरी मुंबई तावनू देवादीन रॉबर्ट मॅथ्यू डिसोजा घाटकोपर देवादीन अंटोनियो डिसोजा घाटकोपर देवादीन विल्मा फिलोमिना डिसोजा वलेन्सिया टाउन देवादीन मौरिस मोंटेरो मंगलूरू देवादीन आलिस क्वेल्लो मिरापदाव 7व्या दिसाच्या उडासाक देवादीन तेरेजा डिसोजा कुर्ला देवादीन सेड्रिक सल्डाना बोरिविली पुलगद्रेंतल्या आत्म्या पासत मिसान दिता सविता डिसोजा बोरिविली आणि कुटुंबांत अंतरलेल्या सोसन्या पासत मिस दिता आईडा मेंडोन्सा अत्तावर ह्या सौर तेसावा सुवे आमची कुटुंबाची आमची कास्की तेसावा ह्या आल्तरीर आमी दवरया आणि पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमच्या दैवी गायना बुकाने गीत नंबर ये 21 5 27 पेज नंबर 27. संतोषान उल्हासान गीता गायान तुझे सशीन पावल्या अर्गा पाठो कायल्या बली भेटोंक जमल्या पातका वळख
काकूत आमचेर प्रार्थना अर्गा पाठयतां आदार लालयतां शांती तुजी मागता शांती तुजी मागता संतोषान उल्हासान गीतां गाया तुझे सजीव पावल्या अर्गा पाठोवंक जायल्या बली पेटोवंक जमल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे असो. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो हर एक सणवार मरी एक समर्पिल्लो दीस जावन आसा आणि आज आमी हे मीस मरयेक समर्पिता. आज मरयेचे म्हळ्यार गावदालुपे मरयेचे स्मरण पळय सभा आचारसिता. गावदालुपे मरी म्हळ्यार कोण 1531 इस्वेंत मेक्सिकोंत आंक्वार मरी युआन दियोगो म्हणल्याची भेट केली. ताका दिश्टीक पडली. आतां युआन दियोगो आतां एक सांत जाला, सांतपण ताका पासारला आनी मरयेची इच्छा जावन आसली की थंयसर तिका एक इगर्ज बांदची. कोण पिडेंत वळवळटा कश्टांत आसात तांचेर मरी तेची काकुळतेची दिश्ट घालून तांकां बरेपण धाडून दिवन दी म्हूण प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आनी तिच्या पुता जेजूक आमच्या काळजान आमी स्विकार करच्याक उंडे आनी वायनार पारतो आमच्या मदें येता आसतना आमची काळजां पातकांची दूख धरून तयार करया. हांव पातकी सर सुद्दां देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदां सांगवार मरीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सपद्योता देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. काकुळदारा देवा, आमी भोव असक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या असतकायांत आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोट्यापणांतली आमकां सुटय म्हूण तुज्या लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो. ताचें उतर सुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपल्या उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली. सुरेस्पराच्या उतरान ताणें मळब धांपलें आनी 3 पावटी उसोय सकला हाडयलो. एलिया, तुज्या अजापांनी तूं कितलो मैमेवंत. आपूण तुजे सारको म्हूण कोणाच्यान बडाय करूंक जायत. उज्याच्या भोवऱ्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी वडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जळच्या दीस शांत करूंक, बापाची काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन वडूंक
आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनः स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयत्तो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेलें आसा. जाणे तुका पळयला आनी जी मोगान मेल्यान ती सुभागी, कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. देवाचें उतर हे. उपकार. श्लोक. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवून लाभतली. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवून लाभतली. देवा इस्रायलाच्या गवळ्या आयक आमकां. केरुबाच्या मदगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय, आमच्या कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. श्लोक. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवण मेळटली. दळबारांच्या देवा आमचेशी पाटये, सर्गीतावन पाटी परतून आमकां पळय. ह्या तुज्या दाखवाली विशांत उगडास कर. श्लोक. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवण लाभतली. तुज्या उजव्या हातान लायलेल्या दाखवलेक, आपणा खातीर ल्हानवड केल्ल्या तुज्या पुताक तुज्याच हातांनी बाळगून सांबाळ. तेदवा आमी तुजे सशिले पयस सरून वेची नाव, आमकां नव्या जिवान भर. तेदवा तुजी कीर्त आमी गायतल्या. श्लोक. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवण लाभतली. उद्गार. सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा, आनी सगळे मनशां कळू देवाचें थारण देखतले. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. दोंगरा वयले ते देवोन येताना शिसांनी जेजूक सवाल केले, तर एलिया पयलो येवंक जाय म्हणून शास्त्री सांगतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय एलिया निजायकी येवचो आसा आनी सगळें ताणें तयार करूंक आसा हें सोमा. पूण हांव तुमकां सांगता, एलिया येदोळूच येवन जाला, पूण लोक ताका वळखोंक ना आनी तांणी आपणाक जाय तशें ताका चलयला. तशेंच मनशापुती तांचे तावन सोसूंक मनशा पुताकय तांचे तावन सोसूंक मेळटलें. तो अशें उलयल्लो स्नानदातार जुवांव विशांत म्हूण तवळ शिसांक समजलें. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू विशांत आमकां सारकी समजोनी नासतना आमी ताका परगट करचे न्हय म्हणलें आयचो वांजेल आमकां सांगता. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें शिसांनी जेजू लागीं विचारलें एक सवाल, तर एलिया पयलो येवंक जाय म्हणून शास्त्री सांगतात कित्याक? जुदेवांच्या चिंतपा प्रकार जेजू ह्या संवसाराक येवच्या पयलें, सोडवणदार संवसाराक येवच्या पयलें एलिया प्रवादी परत्यान येतलो आनी अदिकारा काल सर संगती सोमा करतलो आनी सोडवणदाराक सहज जाल्लें, ताका फिट जाल्लें राज्य तो स्थापीत करतलो म्हणून. आनी ताचें राज जावन आसतालें अधिकाराचें राज. आनी जाकोबाच्यो कुळयो परत्यान तो सांगाता हाडटलो म्हणलें चिंताप आसलें. आनी तसोच येवचो सोडवणदार, अधिकाराचो सोडवणदार, रोमागारा एक जैत ओरोवन एक शाश्वत राज स्थापीत करचो सोडवणदार
म्हूण जावन आसलें तांचें चिंताप आनी असलें चिंताप असली सूख संजनी जेजू हांगासर तिदविता वय एलिया प्रावदी येदोळसो येवन जाला ताका तुमी समजोंक नात तर एलिया प्रावदी हांगासर सोडवंदाराची वाट तयार करूंक गेल्लो कोण तोच स्नानीक जुवांव बावतिस्त पूण अधिकाराकाल तो आयिल्लो न्ही अधिकाराचे राज स्थापीत करूंक तो आयिल्लो न्ही वाट तयार करूंक तो आयिल्लो न्ही बगार साक्रिफिसा आनी रक्ता मुखांतर जिणी बदला म्हणल्यार संदेशा मुखांतर सोम्याची वाट तयार करा म्हणून तांकां सारकी समजोन दिता तसोच येवचो सोडवंदारी तो अधिकारान चलोवचो न्ही बगार आपणाचो जीव दिवन तो सेवा दिवंक येवचो सेवा आपणाक घेवचो न्ही आनी तसलो सोडवंदार आनी असल्या सोडवंदाराक तुमी जाणा जाया आनी ताका तुमी परगट करा देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमी प्रत्येक तरान देवाची कृपा मागया ह्या जेजूक आमी जाणा जावंक जेजूच्या उपादेशा प्रकार चलोवन ताचे विशयान बरी खबर परगट करूंक जायती कृपा तसो देव आमकां फावो करून दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमेन. गीत संको D4 पान संको 30 आनी 9 पेज 39 D4. भोगवासो हात नायल्या स्वीकार कर बापा वायंदा कासो हात नायल्या स्वीकार कर बापा आमकां साज भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन हे पावन कर दयाळ मोगाळ बापा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पुदेदार देवा बापाक मानतात तसलें जा म्हूण मागात. हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमी सुद्दां तुका मानतात तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमच्याय सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराते उबारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत अंकुर मुरयेचो भक्तीन आज आमी उडास करता आनी तिचें दिन वासनेचें गीत गावन तुजी कानवळ्यान आमी वाखणता. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता सवकाळी मनशांतय कितली अपारमी तुजी दयाळाय तुजे ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नादर घाली आनी असो सोडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरी आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशीन देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सरगार तांचे विनवणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सुसवे जाती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पूंची.
तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वरावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो गोट परगटुया. जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुणा जिवंतपणाचो बरोसो दवरो मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळेक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मुरये देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचे पती सांगाती, भाग्यवंत धमदूत आनी सव काळीं तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींच्या बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. तुमच्या म्हाका फावना, तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ये जेजू मुझे तै राव, जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे तै राव, जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावुल्लो, पातकान बुडो दुखा विसन गेलो.
कृपे तुझे दये तुझे सौमिया पाठी परतलो तुझे कृपे तुझे दये तुझे सौमिया पाठी परतलो. अत्रेगाच्या कुंभाराच्या मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तुम भोव पवित्र साक्रामेंतांत वो पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजारा सहाय म्हूण हांव पात येता. करो सजर साय म्हणा पाती येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सरस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक शेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें जेजू तुजें तावन केदीक हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळा आसा जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमीन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत अंकवार मोरयेचो उडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणात आमी वांटो घेतला. तेच अंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्या पासत मागणे. सर पोदेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर रशनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिचें जावं. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगते मेटां काडिचें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको N7 पान संको 184 पेज 184 N7. नामान मोरिये तू सदैव श्रिया भितर तू सदैव. नामान मोरिये तू सदैव श्रिया भितर तू सदैव. आमी पातकी भुरगी तुजी दया दाखय. आमी पातकी भुरगी तुजी दया दाखय. धरून आमचे हात दिवन तुजो सांगात आमकां सलय. धरून आमचे हात दिवन तुजो सांगात आमकां सलय. नामान मरिये तू सदैव श्रिया भितर तू सदैव. नामान मरिये तू सदैव श्रिया